नमस्कार। आयज आमी फोंड्या PWD रोड्स डिपार्टमेंटान येयल्ले, कारण की पयर आमी जेन्ना PWD रोड्स विजीट केल्लो आनी सरा कडल्यान जे दिलीप केरकर सर आसा तेंचे कडल्यान आमकां एश्युरन्स मेळ्ळो की फाल्यांच्यान काम स्टार्ट करता म्हणून। जाल्यार तेणी तें सांगल्या प्रमाणे उतरा प्रमाणे दुसऱ्या दिसाच्यान काम चालू केलें आनी सद्या बेतोडेच्या रस्त्याचें काम सोलिंग जें आसा तें चालू जाल्लें आसा। तशेंच थोडे अशें आशिल्लें की थोडे जाग्यार चड खड्डे पडलेले, जशें की जे क्रॉम्पटन आनी मॅकडॉनल्ड्स जे जंक्शन आसा ते जाग्यार चड खड्डे पडलेले आसा। सो हेंच आमी सराक इन्फॉर्म करपा खातीर आयज आनी तांकां मनांतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणून तांकां मेळपाक येयल्ले आयज। आनी तशेंच तांकां आमी सांगलां की जे लोकेशनां थोडीं आसा जे जाग्यार चड खड्डे पडलेले आसा आनी जे बेगिनात बेगीन रिपेर करपाची गरज आसा ते लोकेशनां आमी तांकां सांगलेलीं आसा। आनी तेच प्रमाणे सरान आमकां वीथ लोकेशन ते थोडे स्पॉट्स आसा ते आमकां फोटो मारून वॉट्सॅप करपाक सांगलेले आसात आनी तेचेर इमिडिएट ते एक्शन घेतले आनी ते जी फोंडकुलां पडलेलीं आसा ते भरून घेतले अशें सद्या आमकां सरान सांगलेलें आसा। सो PWD आमी हे BJP सरकारा कडेन भीक मागूंक शकना, आमी एज अ रेवल्युशनरी गोवन हेंचे कडेन भीक मागपाना, पूण आयज खंय तरी हो डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट आनी ते कन्सर्न जे आसा खरेंच मना काळजाचें देव बरें करूं म्हणटा हांव। तेंचे कडेन एक आमी आशा दवरूं शकता की हे काम बरे भशेन हे बरे ऑफिसर बरे भशेन काम करून घेतले म्हणून। सो तशेंच आमी आतां पयर आमी येयल्ले PWD त्या दीस आशिल्ले तेणी एक एश्युरन्स दिल्लो की जाता तितले बेगीन करतले आनी तेणी खरें काम चालू केलां, ताका लागून थँक्यू। आनी हितूंतल्यान एकूच दिसून येता की शिरोडा मतदारसंघाचो जो एमएलए सुभाष शिरोडकरान जो WRD मिनिस्टर आसा हो फेल आसा, हो आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां करून घेवपाक फेलियर दिसून येता। कितले वर्सांचो रोड आयज खंय तरी आमी फुडें सरले आनी ऑफिसान येयले तेन्ना हो काम चालू जाल्लें आसा। तर सुभाष शिरोडकराचेर लोक विश्वास थोडे दवरता पळय, विश्वास दवरनाका, हेजे कडेन कामां कांयच जायना आनी थोडे पर्सनल कामाक लावन सुद्दां वयता ते खंय तरी बाबा तेंची कामां फायली काडून तो अशेंच दवरता। हे आमकां तेंच्या स्टाफान सुभाष शिरोडकराच्या ऑफिसान जे स्टाफ आसा तेणीच आमकां सांगलेलें आसा की हो कोणालीच कामां करना। तर लोकांनी हेजेर चिंतचें आनी फुडें कितें कशें डिसिजन घेवपाचें हें चिंतून घेवचें। एक गजाल चिंतपाची की जर रेवल्युशनरी गोवन्स आमी सरकारान ना तरी आसतना रेवल्युशनरी गोवन्स हांगा येवन हें काम तांकां सांगून आनी हें काम जर जाता पॉसिबल आसा जाल्यार हो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर जो उदरगती खातीर BJPन गेल्लो ताका एक फोन करपाक जाय नाशिल्लो काय की बेतोडेचे निरंकाल कॉड्रा हे लोकांचे जी कमरां मोडटा वर्सां जालीं आतां कमरां मोडटा तेंची हे रस्त्याचेर गाडी चलोवन त्यांच्या खातीर एक कॉल करून हे एक सांगून की बाबा तो बेगिनात बेगीन नजरेन हाडून तेंचे करचो म्हणून सांगून तेजे कडेन जाय नाशिल्लें काय हें ही चिंतपाची गजाल। देव बरें करूं। देव बरें करूं।